आज आम्ही गोंयांत पळयता की ह्या जे 12 वर्सां तेचे पयलीं जे बीजेपी गव्हर्मेंट आयला तेन्ना पासून हे आनी मोस्टली ह्या दिसांनी आमी पळयता की क्रिमिनल केसीस क्रिमिनल एक्टिविटीज हे वाडलेले आसा. आयज जे क्रिमिनल्स आहा ते घरा पुरते दवरूंक ना, देवळां फोडपाक लागल्यात कळ्ळें. आनी हे डेली चेकिंग घर फोडपाक लागल्यात लोकांची. आनी मंगळसूत्र स्नॅचिंग आमी खूबदां पळयता पळय, आतांचे न्हय कितले चालूच आसा हे. हांकां खंय तरी धरतात आनी कोण सोडटात काय कितें करता पण तिचे एंड ना. आतां ह्या दिसांनी म्हाका दिसता पयला की आमी आतां पुलिसाचेर ट्रेस घालून चोरी करतात. आतां हेका डिटेक्ट कोण करतलो? पुलिसांनी करपाक जाय काय ना. पण आयज लॉ अँड ऑर्डर खंय तरी लोकांची पळया ज्या जाग्यार आमी म्हणटा आमचे मिनिस्टर आहा त्या जाग्यार आमचे चोरी चालू आसा. पणजी अशा शहरांनी चालू आसा कळ्ळें. अशें आमी खूब पळयल्या की बीजेपी गव्हर्मेंट हो सद्या ह्या क्रिमिनल्सांक शह दिता काय कितें. आनी गोंयचें नांव म्हणटा पळय ते ड्रग पेडलर क्रिमिनल एक्टिविटीज त्यांचो शेल्टर जाल्लो आसा सद्या, इन्क्लुडींग प्रॉस्टिट्यूशन. आनी लॉ ऑर्डर म्हणटा पळय ती सीएमान खंयच्या जाग्यार व्हेल्या आनी खंय ते केला ती खबर ना. डेलीच्या डेली आमी पळयता की चोरयो, लूटमार आनी मर्डर केसीस जाता. आयज आमी ह्या 2-4 दीस पयलीं धारगळ केस बी पळयला आसतली. जे बिहारचे लोक आउटसायड स्टेट तांकां भंय पडलेलो ना. पुलिसांचो एक भंय आसता पळय तो ह्या स्टेटीक ना. कारण जी केस आमी पळयता मर्डर कालचे म्हणजे क्रिमिनल खंयच्या वाटेन चिंतता ते चिंता, तेका तेणी एक्सिडंट करून मारलो. आयज सकाळची केस टुरिस्ट आमच्या टॅक्सी भावाक थांबयतात आनी मारतात कळ्ळें. आनी ते वयल्यान पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट म्हणजे पुलीस स्टेशनाची आयज पुलिसांची आनी होम डिपार्टमेंटाची कितें व्हॅल्यू आहा ती पळया तुमी. आनी हो पोर्टफोलियो आमचो चीफ मिनिस्टर उलयता. चीफ मिनिस्टराचे पोर्टफोलियो आसा तो सांगता की आमचे गोंयचे भिवपाची गरज ना. आयज एका त्या भावाक आमच्या मार पडला. आयज लॉ अँड ऑर्डर ही जे भायले लोक आसात तेंच्यांनी आपल्या हातीन घेतला कित्याक पुलिसांची पर्वा ना तांकां खबर आसा आमी खंयच्यान तरी सेटिंग करतात. आनी हे जे उत्तर प्रदेश आनी जे बिहारचे बी आहा पळय हे गव्हर्मेंट कोणाचे आसा खंय तरी तेंचे लागू आसा. थंयसरूच उरलेले ना. आयज आमी पळयता की आयज न्यूज पेपरान एक बरें हाडला की 7 दिवसात 5 जाणांचे अपघाती मृत्यू कळ्ळें. आनी ह्या म्हाका दिसता 15 दिसान 20 जाणांचे मृत्यू जाल्ले आसा. हो डेटा आसा. हे कित्याक लागून जाता?